जेजू खुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताचे आवयच्या गोपान घालतात. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. उत्सव रचनेचो. देवाचें उतर. देवान म्हणलें, आमच्या रुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी सोमदिरांतल्या माजल्याचेर, अंतराळा वेल्या सुकण्याचेर, पोसपाचे मोनजातीचेर, सगळ्या रानवट जनावरांचेर आनी प्रितुमेर सोरपटून भोंवतल्या जिवाण्याचेर तो दोनीपण चलोवं. नियाळ आवय वरवीं जेजू जल्माक आयलो आनी तिच्या गोपांत तो खेळ्ळो आनी वाडलो. जेजू मरतोच ताका खुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताचे आवयच्या गोपांत घालतात. रचनेच्या गोपांत आमी जियेतांव आनी वाडटांव जाल्यार आमची वागणूक रचने सोवें कसली जाता काय? देवान मनशाक दिल्लें दोनीपण देवाचे रचनेचे निसणटण करूंक न्हय, पूण ताची काळजी घेवंक. ही रचनेची काळजी न्हयच रचनेच्या बरेपणा आनी फायद्या पासत, पूण मनशाच्या बरेपणा पासत गरजेची. मनशाचे आशेक लागून रचनेचेर आक्रमण वाडत आसा. थोडीं भाव भयणां रचनेची राखण करूंक आपलो ताळो उबारतात. सोबार तरेनी रचनेची राखण करूंक वायटाचेर निश्चेत मारतात. मागणें. मोगाळा जेजू, तुजे रचनेक मान दिवंक, वायटाचेर निशेध मारूंक आनी आमच्यो कोरण्यो रचनेक वायट हाडटल्यो जायना जावंक आमी काळजी घेवंक आमकां तुजी कृपा फावो कर. कापलूत आमची कोर सोम्या, कापलूत आमची कर. तुजो प्रेमीक मोग सासणे चलते सोरी हावें तुका ओगना केलें देवान बेगून म्हाका सायबा. 14वें स्थान. जेजू फोंडाक निकिपितात. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. उत्सव विसावाचो. देवाचे उतर. आनी जेजून तांकां सांगलें, आख्या संवसाराक वचात, सगळी रचनेक शुभ वर्तमान पळकटात. भावात दवरतीत आनी पवित्रस्थान घेतीत ती सोडवून सोडटलीं, पूण भावात दवरिना जातीत ती कास्तीचे फर्मोन घेतलीं. भावात दवरतल्या सोवें ह्यो खुना दिश्टी पडटल्यो. म्हज्या नांवान पेंवचार काडटलीं, नव्यो भासो उलयतलीं, सोडत दवरतलीं आनी जीव काडपाचें कितें पिपयेतीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून ती तांकां बरीं करतलीं. नेयान जेजूक फोंडाक निकिपितात, पूण ह्या फोंडान सगळें सोंपना आनी कोबार जायना. ह्याच फोंडांतल्यान नवें मिसव सुरू जातलें, तें म्हणल्यार जेजूक परगटपाचें. तर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. सगल्या तुज्या वायटा गुणाचे ओक्को दिता, ओतल्या म्हज्या काळजांत देवाचे उपकार तुय. ओतल्या म्हज्या काळजांत देवाचे उपकार तुय. आज प्राचीत काळाचो पयलो शुक्रार. आमी बोडजेची फिरगोसकारां वर्सान वरस ही खुर्साची वाट ह्या शेतान आमी करता. म्हणटच आयच्या दिसा जायतीं आमची भाव भयणां आयलीं आनी एक खुर्साचे वाटेंत भावार्थान वांटो घेतलो. तेच परी आमी दर शुक्रारा ह्या
आमच्या शेतान ही खुर्साची वाट आमी करता. आमच्या भाव भयणांक ही खुर्साची वाटेक आमंत्रण. गिस्तूच 6 वरांचेर आमची ही खुर्साची वाट सुरू जाता. उपरांत खुर्साची वाटे उपरांत 7 वरांचेर आमच्या कपेलांत पवित्र संस्कारा मुखार आमी मागणी करता. सगल्यांक तुमकां आमी आमंत्रण दिता.